माचेर आशिल्ले सगळे मानीस चड करून जे दुसरे पक्षांचे आमी ज्यांच्या अगेन्स्ट आमी आदी खूब केल्लें आसा, जांकां बुडोवपाक सुद्दां आमी काम केल्लें आहा. इतलें आसून लोकशायेन एक ओपोजिशनाक कितें स्वार्थ आसता आनी आसूंक जाय हें मानून आमच्या मित्रांनी आज घडोवन हाडिल्ल्या ह्या वाडदिवसाचे सेलिब्रेशनाक आयिल्ले बाब दयानंद मांद्रेकार सगळे मानीस सगळ्यांची नांवां घेता हांव, चड करून तांचे घेता कित्याक तांच्या अगेन्स्ट आमी 2017 कॅन्डिडेट घालो आनी कॅन्डिडेट जिखोवन हाडलो. आतां आमची तेन्ना पसून इरिगेशनाची भरपूर कामां 12 ते 17 बाब दयानंद मांद्रेकारान केल्ली. जी जेन्युइन वस्तू आमी रेज केल्ल्यो एसेंब्लीन त्यो केन्नाच ताणें ना म्हणून ना. तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार कॅन्डिडेट तांचे विरोध घालपाची गरजूच नाशिल्ली. पूण तेन्ना नवो पक्ष सुरवात केल्लो, फुडें वचूंक जाय आशिल्लें आनी एक कॅन्डिडेट मेळ्ळो आनी आमी एक मुवमेंट सुरवात केलो आनी ते मुवमेंटाचेर आमी जिखलेय बी. फातोर्डा मॉडेल म्हणून जो कितें केल्लो आमी, जो तुमचे खातीर हांव करूंक पावलो, हो फातोर्डा मॉडेल शिवोले वचून खपलो. म्हळ्यार ह्या फातोर्डा मॉडेलाक सालिगांव शिवोले वचून ट्रॅक्शन मेळ्ळें. जे मनीस जिखले, जे मनीस मंत्री जाले ते आज आमचे बरोबर ना. जे मनशाक आमी वडयले ते आज आमचे बरोबर आसा आनी एक फुडलें बरें गोंय घडोवपा खातीर आसा. पूण तांकां आमी पयलीं सलाम मारपाची गरज आहा. फातोर्डा म्हळ्यार एक रुरो अर्बन मतदारसंघ. राधारावान सांगलें की पयलीं आमी जेन्ना माजोड्डेच्यान फातोर्डा येताले तेन्ना दोनूय सायडीन शेतां आसतालीं, आतां बिल्डिंग्यो आयल्या. पूण शेतां जीं आसा हीं शेतां आज मेरेन शेतकरी रोयता आनी शेतां आसा आनी शेतकरी रोयता म्हणटकर वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट जो बाब दयानंद मांद्रेकाराचो आशिल्लो त्या डिपार्टमेंटा कडेन आमचे डिमांड्स घालप आसतात की उदक शेतकऱ्या कडेन पावोवप हें वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचें काम आसता. आनी ताचे खातीर झगडप. आनी आमचे शेतकारांचो प्रॉब्लेम कितें जाला, दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आसतना सगळीं शेतां ताणें एक्वायर करून शेतां आनी फातोर्डा उरूंक ना. ही एक्वायर केल्ली शेतां जी गव्हर्मेंटाच्या पॉझेशनान आसा ती शेतकारांनी सोडूंक ना. ती शेतकरी फोर्सान रोयतात आनी त्या शेतकाराक आमी सपोर्ट करतात. त्या शेतकऱ्या खातीर तांकां कृषी कार्ड मेळना. त्या शेतकऱ्यांक आमी बी दितात, सारें दितात, हार्वेस्टिंग करपाक दितात. आनी शेतकाराची 1 स्क्वेअर मिटर जमीन, हांव टावन प्लॅनिंग मंत्री आशिल्लो, 1 स्क्वेअर मिटर शेती जमीन आमी फातोर्डा मतदारसंघान कन्वर्ट करूंक ना. इतल्या वर्सां ती करूंक दिवंक ना आमी. आतां तुमी म्हणटाले कितें की रस्ते करतात, खूब जाण रस्ते करतात, रस्ते बिल्डरा खातीर करतात. राजेश बेरेकारान सांगलें की आमी डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणून 2014 लोकांक समजून 4 मिटर रस्ते जे आशिल्ले, RDA रस्ते आशिल्ले ते 15 मिटर केले. आनी 15 मिटर करपाक आमी लोकांक बरे भशेन समजयले, तांकांय फायदो केलो, विन विन सिच्युएशन केलें. डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणल्यार तांकां FAR दिली आनी सगळ्यांक बरोबर घेवन सगळ्यांक फायदो कसो जाता ते पळोवन आमी रस्ते वाडयले. आज जेन्ना रस्ते बार्देजान वाडयतात तेन्ना लोक रस्त्यार येतात. लोक म्हणटा ते रस्ते वाडयल्या दिल्लीवाल्या खातीर म्हणून. तांचे 15 मिटर रस्ते जावपाक जाय, नाजाल्यार तांचे प्रोजेक्ट पास जायना. म्हणून आज थिवी गांवांत एक बारीक समाजाचो मनीस जो दुकान घेवन आहा, गाडो घालून आहा, ताजो गाडो मोडटात कित्याक दिल्लीवाल्याक रस्तो जाय ताजो प्रोजेक्ट घेवपा खातीर. हो डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट न्ही, हे अंत्योदय तत्व न्ही, हे बारीक समाजाचे राखपाचो सरकार न्ही, हो बारीक समाजाक पिळून खावपाचो सरकार. हो अशें सरकाराक एक्सपोज करप हे गरजेचें पडटा.
आनी हें बार्देजांत आतां जाता. हें आमच्या फातोर्डा मतदारसंघात केन्ना जावंक ना. हो रुरो अर्बन मतदारसंघ म्हळ्यार गांव आनी सिटी बरोबर आशिल्लो असो मतदारसंघ. ज्या मतदारसंघात चड कॉस्मोपॉलिटन लोक आहा, सगळे जातीचे लोक आहा, सगळे धर्माचे आहा, नॉमॅडीक ट्रायब्स आहा, गवळी समाज आहा, तो सगळे मतदारसंघांनी तुका मेळना. रेर तो असो मतदारसंघ जंय एक रस्त्यार 3 मशिदी आहा. एक मशीद सुन्नीची, दुसरी मशीद अले हादीसाची, तिसरी मशीद तबलिगी जमाताची. तिनूय मशिदी आसून तिगूय जाण बरे भशेन जगतात. सायडीन गवळी वाडप ना, तांचे आनी ह्या मुसलमानांचो कांय प्रॉब्लेम नासता. एकवटान जगतात बरे भशेन. हें जें आमी राखून दवरलां हें खरें गोंयकारपण. आनी हांव कित्याक करूंक पावलो. 2012 म्हाका जे पक्षान तिकीट दिता म्हणून डिक्लेअर केल्ली ताणें म्हाका लास्ट मिनीट डस्टबिनान उडयलो. तिकीट तुका ना. मागीर आमी एक SMS घाली. रामनाथाक विचारलें, अरे म्हणलें कितें आहा फिलींग. बरें आहा. एक SMS घाली आनी लोकांक आपयले. लोक भरपूर लोक आयले आनी तेन्ना आमी डिसिजन घेतलें की आमी इंडिपेंडंट उबे रावया. हांव परॅप्स एक राजाराव सोडून हांव परॅप्स एकूच इंडिपेंडंट आमदार आसतलो गोंयच्या इतिहासांत जो निवडणुकेक उबो राविल्लो ओपोजिशनान वचपाक. रुलींग पार्टीक वचपाक न्ही. हांव सांगूंकूच शकतालो की हांव रुलींग पार्टीक वतलो म्हणून. कित्याक तेन्नाची रुलींग पार्टी जी काँग्रेस आशिल्ली ताणी म्हजी तिकीट उडयलेली आनी तिची BJP ताजो आमदार आशिल्लो. तो सिटींग MLA आहलो. 3दा आमदार जाल्लो आमदार आशिल्लो. 3दा बरें काय 2दा जाल्लो आमदार आशिल्लो आनी तिसऱ्यांदा उबो राविल्लो. सो हांव BJPक सपोर्ट करूंक शकता म्हणून हांव सांगूंकूच शकनासलो. सो हांवें लोकांक क्लियर कट सांगिल्लें की म्हाका मत माराक ओपोजिशनान धाडपाक आनी फातोर्डेची सुसंस्कृत जनतेन म्हाका तेन्ना राखलो आनी ताजे खातीर हांव आमदार जावपाक पावलो. आमदार जावपाक पावलो. मुसलमान कॅन्डिडेट आसतना मुसलमानांनी 95% मुसलमानांनी मत म्हाका मारलें. कित्याक कॅन्डिडेट उबो रावला तो कॅन्डिडेट वोट फोडपाक रावला. तो इंडिपेंडंट रावता तो मतां फोडपाकूच रावता अशें न्ही. आतां अकबरान म्हणलें तें सारकें न्ही. इंडिपेंडंट रावता इलेक्शन जिखपाकूय बी. आमी राविल्ले इलेक्शन जिखपाक. तूं म्हजे बरोबर आशिल्लो आनी मुस्लीम समाज म्हजे बरोबर रावलो आनी हांव केन्ना विसरनाय. पूण हाजो अर्थ असो न्ही की मुस्लीम समाजा खातीरूच हांव जिखला अशें न्ही. ज्या बहुजन समाजान आमकां पयलीं थोडो आदार केलो ताचे मागीर चड आदार करूंक लागले. तांचे खातीर पॉलिटिकल रिजर्वेशन जावचें ST समाजाचें हें मागपी हांव. एसेंब्लीन बोवाळ करपी हांव. भंडारी समाजा खातीर जे म्हणल्यार जो रिजर्वेशन तांचे जे आसा जे कास्ट सेन्सस जावचो म्हणून तांचो डिमांड आहा. हो डिमांड काडिल्लो हांवें तेन्ना एकूय भंडारी समाजाच्या आमदारान म्हाका सपोर्ट करूंक ना. ताजे मागीर खूब जाणांनी केलो पूण एसेंब्लीन केलो ना. आनी ह्या भंडारी समाजाक जो OBCचो घटक मेन घटक जांकां पयलीं 27% मेळ्ळेच दयानंद मांद्रेकार आनी किरण कानोडकर असले नेत्या खातीर ते समाजान आज तांकां अशें कितें तरी घुसपायलें. जो कितें सेन्सस जाता तो पसून मागीर जावपाचो तें सोल्युशन करून मेळून हांव एसेंब्लीन न्याय काडपाचो हांव सरकाराक जाहीरपणान सांगूंक सोदतां की जे इश्यूज गोंयकारांचे आसात अनरिजॉल्वड इश्यूज आहात तांकां आमी पडते हिणायत रावतले. याद करीत रावतले की तुमी हांचेर अन्याय केला. जर तुमी बहुजनाचो सरकार जाल्यार बहुजनांक न्याय बेगींतल्या बेगीन मेळपाक जाय. तो एक बामण मागूं वो तो मुसलमान मागूं तो न्याय मेळूंकूच जाय. हांव बामण जालो म्हणून बामणांक रिजर्वेशन कर म्हणून मागना. जो समाजाक रिजर्वेशन मेळूंक जाय जाका सेन्सस जावंक जाय ताचो स्ट्रेंथ आहा तितले ताका बेनिफीट ह्या लोकशायेन मेळटा काय ना हें कळपाक डेटा तरी जाय. तो डेटा आज आमच्या सरकारा कडेन ना आनी डेटा सोदूंक सोदनात. कित्याक गेले खेपे जेन्ना डेटा काडिल्लो तेन्ना ताका कितें तरी डेटानूय बी कुटिल्लो सांग आशिल्लें आनी ते सगळे म्हणटात सगळ्यांक खबर आहा तें. पूण आज सरकाराचे
प्रेशरा खातीर सगळे ओगी आहा, लोक रावले. आनी सेकंड आमचें ओपोजिशन म्हणजे ओपोजिशन सारकें ना. आज बीजेपीचे दीस अशे आयल्या की बीजेपी दोनूय रुलींग आनी ओपोजिशन दोनूय बीजेपी म्हणटा. पयर आमचो बाब दामू नायकाचो स्टेटमेंट आयलो विश्वजिताचें फुलाव जालें तेन्ना गोवा मेडिकल कॉलेजीन. दामू नायक म्हणटा आमी दोतोरां बरोबर आसा. अरे तुम्ही जर दोतोरां बरोबर आसा, दोतोर कोणाचेर कोंत्र आहा? दोतोर बोवाळ मारता तुमच्या मंत्र्याचेर आनी तुमी दोतोरां बरोबर कशें आसूंक शकता? तर हें कित्याक जालां अशें? कित्याक ओपोजिशन थंड जाता आनी ओपोजिशन जेन्ना थंड जाता तेन्ना लोकशाय मरता. आनी ही लोकशाय मरूंक दिवंक जायना. ओपोजिशन जितें उरपाक जाय आनी बीजेपीक दोनूय जागे ऑक्युपाय करून दिवंक जायना म्हणून आमी सक्रीय जावपाची गरज आहा. आनी ताजे खातीरूच म्हाका दिसता आज म्हाका थोडो लोकांचो अजून मेरेन आदार आसा. जो फातोर्डा सोडून जो आदार मेळटा तो हाजे खातीर आहा. कित्याक लोकांचे इश्यूज सर्वसामान्य मनशाक न्याय मेळपा खातीर कोण तरी झगडुपाक लोकांचो आवाज म्हणून जर एसेंब्लीन जाय जाल्यार कोण तरी मनीस आसपाक जाय आनी ते म्हाका फाटी येतात. तातल्या तातूंत म्हाका मातशी सिनियरिटी आयल्या. तुमचे खातीर तुमी म्हाका आदार केलो म्हणून 3दा आमदार जावपाक पावलो आनी 3दा आमदार जातकच मातशें कितें तरी एक मॅच्युरिटी येता प्रश्न घालपाक आनी उत्तरां काडपाक. ती मॅच्युरिटी आयल्या म्हणून लोक मातशे मानतात. आतां फातोर्डा मतदारसंघात आमी आतां बटन दामून 23 कोटीची कितें कामां थोडी फावंडेशन घाली थोडी इनॉग्रेट केली. आतां तुमी म्हणटले हांव ओपोजिशनान रावपी मनीस, खंयच हांवें सरकारा कडेन कॉम्प्रमायज करूंक ना. सरकारा कडेन मुखेलमंत्र्याक रातचो वचून मेळना. म्हजे पर्सनल कामा खातीर फोन मारून कसले कांय आयडियोलॉजीन डायल्युशन करना. इतलें आसून पसून झगडून आमी कामां करून घेतात आनी कामां जातात. आनी ही कामां जाता म्हणून आमी इनॉग्रेशनां आनी फावंडेशन स्टोन घालूंक पावतात. सरकार जे पयशे दिता हे सरकारचे बापायचे पयशे न्ही, हे टॅक्स पेयराचे पयशे न्ही. आज सरकार सगळ्या कडेन मनशाक पिळटा. हो जीएसटी म्हणटा आयला तो सगळ्या कडेन जीएसटी आहा. जेन्ना इतलो टॅक्स घेता तेन्ना लोकांक सर्विसीसूय मेळूंक जाय. गोवा मेडिकल कॉलेजीन जें कितें जालां तें चूक जालांच, पूण सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाची परिस्थिती जी आहा त्या हॉस्पिटलान गेल्यार मनीस मरता ही गॅरंटी आहा लोकांक की थंय एडमीट जालो म्हळ्यार तूं खवसलो म्हणून. अशी जेन्ना परिस्थिती जाता तेन्ना सरकार कितें म्हणटा की 2 फ्लोर आहा ते 2 फ्लोर आमी काडून नर्सिंग कॉलेजीक दिता म्हणून. अरे बेडां पयलीं कमी आहा. पयर आमची एकली बायल हांगा चंद्रवाड्याची तिजे घोवाक एपिलेप्टीक स्ट्रोक हे आयलो, फिट्स आयले. सकाळीं 7:30 तिणें म्हाका फोन केलो. दोतोर बोरकार म्हणून ताका सुपरिंटेंडंटाक फोन करून सांगला. तो म्हणटा करता करता. ताणें काडून ताका हाजेर बसयलो व्हीलचॅराचेर. 3 वरांनी व्हीलचॅराचेर. परिस्थिती अशी की 75 बेड्स आहा, 85 एडमिशन जाल्या. आनी इतलें आसून सरकार 2 फ्लोर आहा ते काडून तिसऱ्या भलत्याच कॉलेजीक दिवंक सोदतात. जी कॉलेज कोणें मागूंकूच ना. नर्सिंग कॉलेज आमी केन्ना मागूंक ना फातोर्डेकारांनी. नर्सिंग कॉलेज खंयच्याच साश्टीच्या आमदारान मागूंक ना. कोणेच मागूंक ना. एकदां म्हणजे पार्सेकाराक स्वप्नां पडिल्लीं तेन्ना आनी एक नर्सिंग कॉलेज म्हणून डिक्लेअर केली ना. जागो चड आहा. अरे चड आहा म्हणल्यार जें कितें सरकार करता तें 25 वर्सां फुडली दूरदृश्टी धरून करूंक जाय. ताका म्हणटात फ्युचर रेडी. आमी आमचो मतदारसंघ फ्युचर रेडी केल्लो आहा. आमचो मतदारसंघ 100% अंडरग्रावंड केबलिंग कंप्लीट जाला. इलेक्ट्रिसिटीचेर सिवरेज कंप्लीट जाल्या. मातशें उरलें आतां कितें बारीक आहा तें जातलें. आमकां फायबर ऑप्टीक केबल पोना आहा. आमी खरें स्मार्ट रस्तो म्हणून तो करून दाखयलेलो आहा. हो जो रवींद्र भवन टू आल्लेम रोड तो आमी फुडें पावल्या. आमी फ्युचर रेडी आहा. आमी दुसऱ्या मतदारसंघा परस 10 वर्सां फुडें आहा. हें वगीच जावं ना. हें तुमच्या आदारान जालां, देवाचे कृपेन जालां आनी आमी झगडल्या म्हणून जालां. आमी एकवटान झगडल्या. आमी ह्या आमच्या फायद्या खातीर न्ही, वो खंयच्या बिल्डराक फायदो जावचो म्हणून न्ही. आमचे फुडले पिळगेक बरी सवलत मेळची म्हणून आमी करतात. आमी लेफ्ट फ्री सगळ्या कडेन रस्ते केल्या. लेफ्ट फ्री कित्याक करप?
लेफ्ट फ्री इतल्या खातीर करप कित्याक रस्त्यार एक्सिडेंट कमी जावप, कंजेशन जावप ना. मुखेलमंत्र्याक जाका हांव इतलो क्रिटिसायज करता, काल पयर मुखेलमंत्री आयलो, आमी ट्रॅफिक सेल स्टार्ट केले. तुमी म्हणटाले आतां ट्रॅफिक सेल म्हणजे तालांव पडत रावतले न्ही. तालांव पडूं, पूण आमचे जे रस्त्यार चलता ते फातोड्डेकार ते मरतले कमी, ते मरचे ना. हाजे खातीर हें केल्लें आहा. थोडें डिसिप्लीन म्हणटा येवंकूच जाय. लोकशायेन आमकां हक्क आसतात, त्या भशेन लोकशायेन आमकां ऑब्लिगेशन, आमची ड्युटी, कर्तव्यय आसता. आनी कर्तव्य अशें जाता की आमी एक बरे नागरीक म्हणून, रिस्पॉन्सिबल नागरीक म्हणून वागूंक जाय. ताजे खातीर आमी जो आमचो हो मतदारसंघ आहा, जंय शेतकरी आहा, मनशांक तुमकां सांगला आमी शेतकऱ्यांक 2005 सपोर्ट करतात. आज 2025 जाली, 20 वर्सां आमी तांचे खातीर सतत तांकां आदार करीत आसात. बायलांक आमी आमचे भशेन आदार करून फुडें सरल्या. म्हजे अशें तकलेन प्लॅन आहा की एक शेक म्हणटा तें फक्त पेलेच्या बिचाचेरूच कित्याक आसचें, तें शेक शेतान कित्याक आसचें न्ही. हांव मंत्री आसतना हांवें म्हणिल्लें शेक आमी शेतान करतले. आमी एग्रो टुरिजम म्हणून ते फातोर्डान फुडें व्हरूंक सोदतात. 1 वर्सान, फुडल्या वर्सा मेरेन म्हजेच जाग्यार जो सेटलमेंट झोन जागो आहा थंय बायलां खातीर आमी एक टॉप रेस्टॉरंट घालतले. 1 वर्सान, फुडल्या वर्सान थंय तुमी हे पार्टी जावन थंय जेवपाक वचपाक जाता. एग्रो टुरिजम, बायल्यो चलयतल्यो आनी क्लास आसतले, हें आमी हाडूंक सोदतात. सो ही जी ह्या दिसांनी मुखेलमंत्री जनभागीदारी म्हणून उलयता. जनभागीदारी म्हळ्यार कितें, लोकांक बरोबर घेवन फुडें वचप. हें लोकांक बरोबर घेवन फुडें वचपाची पाळी आतां बीजेपीक आयिल्ली आहा. बीजेपीक जें ऑपरेशन सिंदूर जालें तें सारकें जालें म्हणून सांगपाक ओपोजिशनाक धाडचें पडलें. ही परिस्थिती आहा. सेंटराकूय तांचे कडेन टॅलंट ना आनी स्टेटीन जाल्यार तांचें कांयच ना. स्टेटीन सरकारान कितेंय जावंक शकता, कायदो म्हणटा कांय ना. रेट आहा, रेट, मेन्यू कार्ड आहा. हे मेन्यू कार्डाचेर जर कितेंय बसता, कितेंय जावंक शकता. पयलीं अशें म्हणटाले कित्याक अरे बसचें ना, लॉ डिपार्टमेंटाक विचारचें पडटलें. हांगा आतां तशें कांय ना. हांगा तुजी तूं रेट सांग, कितेंय जावंक शकता. आनी अशा टायमार गोंय म्हणटा तें वी हॅव टू टेक चार्ज ऑफ गोवा. मुखेलमंत्री जनभागीदारी म्हणून सांगता तें सारकें. लोकांनीच तें आतां गोंय राखचें पडटलें. सरकार गोंय राखूंक शकचो ना. सरकार तुमचे फुडले पिळगेक राखूंक शकचो ना. तुमचे फुडले पिळगेचो इंट्रस्ट राखूंक शकचो ना. प्रायोरिटायझेशन ऑफ द इंट्रस्ट ऑफ द सन्स ऑफ द सॉयल म्हणटा तें जावचेंच ना. सगळे बारीक धंदे काबार जाल्ले आहा मार्केटान. आनी आमचो मुखेलमंत्री मारवाड्यांक आपयता. या म्हणटा अरे काय बरें, मारवाड्यां खातीर आमचो बाजार बंद जावपाक पावला आनी तूं तांकां इनवायट करता. कितें म्हणल्यार तुज्या हायकमांडाक बरें दिसपा खातीर. ही परिस्थिती आहा. मडगांवच्या मार्केटान पळयात कितले उरले आमचे, कितले शिरोडकार उरल्या. चॅक करा मरे. आं कितें म्हणटा महेश, खरें दिसना तुका? सगळे बोल्ले ते आनी तांकां तुमी आनी इन्विटेशनां दितात. सो म्हाका इतलेंच सांगपाचें आहा की जें कितें आज मेरेन आमी केलां तें लोकांक बरोबर घेवन, लोकांनी ओपोज केन्नाच कांय करूंक ना. आनी ओपोज केला जाल्यार आमकां बरे भशेन सांगलां. लोकांक रस्त्यार हाडूंक ना, पुलीस घालून केन्नाच काम करूंक ना. आमकां बरे समाज मेळिल्ले आहा. कॅथलीक समाजान आपले कॉपेल शिफ्ट करपाक दिल्ले आहा, जे गोंयांत केन्नाच इतिहासान तुमी पळोवंक ना. ते समाजाक फुडाकार घेवन ते कॉपेल आमी शिफ्ट केल्ले आहा. खंयचेच पुलीस आनी खंयचेच कलेक्टरा मेळून वचपाक पडूंक ना. सो हो फातोर्डा मॉडल, हो जर फातोर्डा यशस्वी जावंक शकता जाल्यार हो गोंयाक कित्याक न्ही? हो गोंयांत कित्याक जावंक शकना? हो प्रश्न येता. आनी गोंयांत जर यशस्वी करतलो जाल्यार गोंयच्या लोकांचे खरे प्रॉब्लेम, खरे इश्यूज समजुपाची गरज आहा. जेन्ना काणकोणच्यान आयला, काणकोणच्याच लोकांक किडनीचो प्रॉब्लेम कित्याक जाता? कितलीं वर्सां आमी आयकतात, हीच भाशणां, पूण सोल्युशन मेळना सरकाराक. सरकारची गोवा युनिवर्सिटी आहा, सरकारचें गोवा मेडिकल कॉलेज आहा, सुपर स्पेशालिटी आहा, व्हडले व्हडले रिसर्च लोक आसात. पूण एक सादें बारीकशें कित्याक हें फक्त काणकोणांत जाता, दुसरे कडेन कित्याक जायना हें सांगपाक कोणा कडेन उत्तर ना. आनी सरकाराक पडूंक ना. हो इशू आहा.
सो हे इश्यू आमी समजुचे पडटले. आज हांव काणकोणचे उलयलो, अरे काणकोणकार आमकां लागीं आहा, काणकोणकार आमचे पार्टीन बरे उद्यार आहा आनी ते काणकोणकार आमकां आपयतात म्हणून आमकां इल्लें कळटा. पूण जे आपयनात, जंय आमी पावूंक ना त्या लोकांचे इश्यूज कोण रेस करतलो? मडगांवान सगळे कोसळटा, सगळे पडटा. हे इश्यू आमी समजुचे पडटले. आज हांव काणकोणचे उलयलो, अरे काणकोणकार आमकां लागीं आहा, काणकोणकार आमचे पार्टीन बरे उद्यार आहा आनी ते काणकोणकार आमकां आपयतात म्हणून आमकां इल्लें कळटा. पूण जे आपयनात, जंय आमी पावूंक ना त्या लोकांचे इश्यूज कोण रेस करतलो? मडगांवान सगळे कोसळटा, सगळे पडटा. हांव गेल्या वर्सा म्हणटालो मडगांव कोसळटा म्हणून, तेन्ना म्हणटाले ना विजय वगैरे दिगंबराची हें तासमपट्टी करूंक सोदता. आज मडगांवची परिस्थिती कितें आहा? खंयची बिल्डींग कोसळटली म्हणटी गॅरंटी ना. मोडको घेवपा जाता तुज्यान, आज ही पडटली, हे म्हयन्यान ती पडटली, बॅट घेवंक जाता. ही बँक ऑफ बरोडाची बिल्डींग आनी 2 म्हयने उरतली. असलो उटंगराचो पावस जो आज आयला तसो जर आयलो जाल्यार 1.5 म्हयन्यान पडटली, रुपयाक 90 रुपया. हे केलें जाल्यार तुजें सारकें जातलें. ही परिस्थिती जाल्ली आहा मडगांवची. ही परिस्थिती आमच्या मतदारसंघाची ना. आनी आमचो मतदारसंघ 2012 4 मीटर RDA रस्त्याचो मतदारसंघ आशिल्लो. तो 2025 आज न्यू मारगांव म्हणून जाल्लो आहा. न्यू मारगांव म्हणटा तें म्हजें उतर न्ही, ते चिराग नायक जो काँग्रेसीन जॉईन जाला ताणें म्हणलें न्यू मडगांव आनी ओल्ड मडगांव, न्यू दिल्ली आनी ओल्ड दिल्ली कशी आसता ताजें कंपॅरिजन ताणेंच केल्लें आहा. सो हे आतां लोक उलयतात ही परिस्थिती कित्याक पावल्या? कित्याक आमी लोकांक विचारून डेव्हलपमेंट केलां. आमी खंय चुकता तेन्ना लोक आमकां सांगतात की तुजें हें चुकलां आनी आमी सुदारतात. हो मॉडल गोंयांत व्हरपाची गरज आहा. पूण हो मॉडल जर गोंयांत व्हरतलो जाल्यार गोंयचे बारीक समाजाचे, गोंयचे बारीक लोकांचे कितें खरे प्रॉब्लेम? आज गाडेकार जे थिवी आनी आल्दोना आनी हे गांवांनी तांचे गाडे मोडटात दिल्लीवाल्यां खातीर रस्ते करपाक. हें सारकें? आमकां बरें दिसता रस्ते व्हडले जाय म्हणून, तांच्या गाड्यांचें कितें? आमी कोणाचो गाडो म्हणून ना फातोर्डान, आमी रस्ते व्हड केल्या, FAR दिल्या, बेनिफीट लोकांक जाल्लो आहा आनी हें सगळें उगड आहा. हें लिपोवपाचें कांय ना, हें उगड उलोवंक जाता. हो मॉडल आमचो यशस्वी जाला. हो मॉडल गुजराताक करूंक ना. हो मॉडल दिल्लीच्या कोण तरी कसले ते क्लिनीक, ते मोहल्ला क्लिनिकाचो मॉडल न्ही हो आमचोच मॉडल, होममेड. सारको सुशेगाद बसून करूं येता आमच्या, एक पेग मारून बसून डिस्कस करूं येता. वायट कांय न्ही तें, गोंयकारांक बरें तो इल्लो सोरो जिवाक बरो करून. सो तातूंत कांय वायट ना. हें आमी केल्लें आहा आनी हें केलां म्हणून थोडें कितें तरी ट्रॅक्शन आमकां आसा. आनी हें ट्रॅक्शन इतलें पसून पावलें की जेन्ना म्हजेर एक केस घालून अशें जातलें, कित्याक आपयतले पुलीस हें करतले म्हण तेन्ना 11 वॉर्ड आमी जिखिल्ले आहा. सरकार BJPचो आशिल्लो, BJP आमचेर कोंत्र आशिल्लीच. मनोहर पर्रीकार डिफेन्स मिनिस्टर आशिल्लो, व्हडली व्हडली भाशणां दितालो. इतलें आसून 11 सीट आमी जिखिल्ले आहा तुमच्या आदारान. ते पडते दीस आयिल्ले आहा. हें जर काम म्युनिसिपल सालसेत म्हणून येदें व्हडलें प्रेस्टिजियस इन्स्टिट्यूशन तें जर राखूंक जाय जाल्यार वी विल हॅव टू टेक चार्ज ऑफ इट. टू टेक चार्ज ऑफ इट वील हॅव टू कॉन्टेस्ट इन मारगांव. महेश खारेमानार परते येवचें पडटलें आमकां, ते येवचेंच पडटलें. नाजाल्यार तूं कसो मानतलो आमचो आनी कोण चेअरपर्सन जातलो म्हणून? बबिताक केल्लें चेअरपर्सन आमी 11 आशिल्ले, तातले तातूंत हांव मंत्री आनी जाल्लो, तेन्ना पावर आशिल्ली. आतां मंत्री ना, रस्त्यार आहा, लोक आहा बरोबर. आनी मडगांवचे लोक म्हणटा आमी तयार आहा, जाल्यार आमी मडगांव येतलेच. आमी हें काम हातांत घेतलेच आनी लोकांक जाय ते कॅन्डिडेट घेवन घेतले. सगळे समाजाक रिप्रेझेंटेशन दितले. मुसलमान समाजाचो एक कावन्सिलर जातलोच, हें 100% हांव उतर दिता. तांची जर मतां घेता, फुकट मतां मेळची ना, तांकां रिप्रेझेंटेशनूय दिवचें पडटलें, तांचे कब्रस्तानूय येवचें पडटलें. हें सगळें येतलें आनी हें बरे भशेन येतलें. 2 समाजाक पेटोवन येवचें ना, बरोबर घेवन येतले. आमचे बरोबर सगळे समाज बरोबर आसा. सगळे समाजाक खातीर आमी फुडें करूंक गेल्ले आहा. आज एक जो प्रोजेक्ट आमी करतात तो एक पिपल्स एवेन्यू म्हणून केल्लो आहा. थंय आमी
माड रोयतात दोन सायडीन. पयलींच्या तेंपार माडांनी म्हणटाले, पिलेंड आहा माडांनी, गोवा वेल्ले आहा माडांनी. आमी एक सिटीन माडांनी दोनूय सायडीन एव्हेन्यूज करतात. रेडीमेड 15 वर्सांचे माड हाडून रोवपाचे आहा. फुडल्या वर्सा तुमी पळयात दुसरेंच दिसतलें. थंय हें करतना हो पिपल टर्मिनसांतलो लोक येतले हें करपाक, कितें तें सेल्फी काडपाक. चले चलयांक लायन मारपाक येतले, तांणी मारूंक जाय. आमी लायन मारूनच लग्न जाल्ले आहा. तांकां म्हणून खंय वचप तांणी सगळे रोखडेच लागता तुजे फाटल्यान. तशें जावचें ना. लायनूय मारपाक चालू करता आमी की बरें येवचे, बरें दिसचे, तांणी बरें उलोवचें आनी सेल्फी काडची आनी फुडें आपलें कितें करचें म्हणून. वायट कांय न्ही तातूंत. सो ताजे खातीर हांव एक तुमकां सांगूंक सोदतां, आज खूब प्रश्न आहात, टायमूय खूब जाल्लो आहा, तुमी खूब वेळ राविल्ले आहा. हे उटंगराच्या पावसान तुमी आयल्या म्हूण तुमकां पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. पूण फुडली वाटचाल कशी आसतली, कितें आमी करतले हें सांगपाक एकूच तुमकां सांगूंक सोदतां की फुडली वाटचाल सगळे बरोबर येवन जर केली जाल्यार आमकां यश इजी मेळटलें. हें आज क्लियर जाल्लें आहा. वेंचणूक जी जाता त्या वेंचणुकेंतलें एक लिसांव आसता. गेले वेंचणुकीचें लिसांव 2022चे लिसांव कितें जालें? TMC म्हणून पक्ष जालो, आप आयले, इतले हजार लावणी केली, आरजीन वोट फोडले आनी BJP आयली. सो हें जावचें न्ही म्हणून 2024 लोकांनी कितें केलें की कोण मातसो एक जाता ताका आदार करुया. आमी मातशें एक जाता म्हूण दाखयलें. काँग्रेसीन आनी कोणें चड एफर्ट घालूंक ना, लोकांनी एफर्ट घालो. हो कॅप्टन विलियातो म्हणून तो जिखला पळय, तो लोकां खातीर जिखला, लिडरा खातीर न्ही. आनी हांवें उतर दवरलें, देपो म्हजो आमीक, देपो आमीक आसतना 2022 जे आमी उतर दिल्लें हें लिसांव. सो 2024चे लिसांव म्हणटा तो एकवट. हो आतां एकवट घडोवपा खातीर सॅक्रिफायस करपाक तयारी आसूंक जाय. म्हाका सॅक्रिफायस करपाक तयारी आहा. सॅक्रिफायस करूं येता, कितेंय सॅक्रिफायस करूं येता गोंयच्या खातीर, गोंयकारपण राखपा खातीर, गोंय राखपा खातीर. पूण गोंय म्हणटा तें आमी हातान घेवचें पडटलें. पीपल वील हॅव टू टेक चार्ज ऑफ गोवा. लोक जर चार्ज घेना जाल्यार गोंय फुडारान उरचें ना. गोंयांत गोंयकार दिसचो ना. गोंयांत आतां ऑलरेडी जावपाक लागल्या. खून जातात, रेप जातात, गुंडागिरी जाता, तातूंत सरकाराचो हात आसता आनी कोण कोणाक करना. शिरगांवचे जात्रेक स्टॅम्पीड जाली, सर्वसामान्य मनीस शिरगांवचे जात्रेक वता, बहुजन समाज वता, कितें करता तो? कोण वता? वारें मारता, पावस गेलो, वारें आयलो. तो आतां शिरगांवांत लोक मेले, कितें जालें? कोणाक एकावंटेबल घेतलो? कोण एकावंटेबल ना. सो एकावंटेबिलिटी जेन्ना नासता तेन्ना सर्वसामान्य बारीक मनशाक न्याय मेळना. हें जाल्लें आहा. सो आतां बारीक समाजाक न्याय दितलो, लोकांचे इश्यूज समजतलो, बरे लोकांक फुडें हाडटलो. जे लोक निवडून येतकर देवा कडेन सोपूत घेवन वचून कॅच करचें ना. आतां तें फुडें कशें करप तें म्हाका कळना. देवा कडेन सोपूत घेवनूय जर कॅच करता जाल्यार देवा फुडलो कोण आहा? कशें करप तें आतां? तेंय तुमकां विचारता, तुमी चिंतात, सजेशन दियात, कशें कितें करुया म्हणून तें. ताजें एक सोल्युशन काडचें पडटलें. कित्याक गोंयांत आमी लोकशायेची इतली भातेर केल्ली आहा की आमकां लज सारकी. आमी गोंयकार म्हणपाक आमकां लज दिसूंक जाय. हें एंटी डिफेक्शन 10th शेड्यूल म्हणून आहा तातूंत मॅक्झिमम केसीस गोंयांत आहा. केस लॉ शिकताच गोवा एग्जाम्पल. म्हळ्यार कितें बरे खातीर न्ही. ब्रँड गोवा न्ही तो. आमचो ब्रँड गोवा पॉलिटिक्साचो प्रॉस्टिट्युशन, पॉलिटिकल प्रॉस्टिट्युशन. हें आमचें हो आमचो ब्रँड जाल्लो. खंय निवडून यो, मागीर BJPन वच. येतात तो तुका करता मंत्री. आनी हांवें सपोर्ट केल्लो म्हणटा, हांवें सपोर्ट BJPक केला, मर्ज जावंक ना. काँग्रेसीन आमकां नाका म्हणिल्लें तेन्ना हें तकलेन धरा. हें राधान तुमकां सांगलां, आर्टिकलूय बरयलां. आनी असोच एक फादर आहलो, त्या फादरान नावेलीचे इगर्जेन सेर्मापुतो दिलो, फादर गेब्रियलान, की विजय जर गेलो काँग्रेसी बरोबर आपूण ताचे घराचे भायर फास्टाक बसतलो म्हणून, भूक हडताल करतलो म्हणून.
आनी हांवें ताका सांगलें फादर हांव वचपाचो ना म्हणून 20 जाले आनी एक हांव उरलो सगळे फोन करताले चड करून म्हाका दिगंबर फोन करतालो अरे तूं दिल्ली आहा आनी खंयच्या स्विमींग पुलान आहा एक दीस हांव स्विमींग पुलान एक्सरसायज करता हाजे खातीर त्यांनी सरपो खातीर आवाज येतालो उदकाचो खंय हांव पुलान आहा खंय पुलान दिल्ली काय गोवा ना दिल्ली न्ही म्हणलें हांगाच घरान म्हणलें पुलान आं कित्याक काय सगळे म्हणटा म्हाका तूं गेलो म्हणून हांवें म्हणलें हांव वचना आनी फादराकूय त्या म्हणलें हांव गेलो ना म्हणून एक दीस सरमावान मातशें सांग म्हणून कित्याक फादरांची हें ऑब्लिगेशन जाता तांचें हें कर्तव्य जाता जेन्ना तूं म्हणटा की हो वचूंक शकता आनी हाजेर आमी खूब हडताल करतले म्हणून तो जेन्ना गेलो ना तेन्ना तो गेलो ना म्हणूनय सांगपाचें कर्तव्य जाता आनी तें सांगूंक जाय आज तो फादर म्हाका विश करपाक आयिल्लो जाल्यार देव बरें करूं म्हणटा पूण सत्य तें सत्य हें उलोवपाकूच जाय आनी तुमी आमची फॅमिली आज हांव जर खंय चुकता म्हाका आज आवय बापूय ना दोनूय म्हज्या आवय आनी बापूय भायर पडिल्ले आहा तुमी म्हज्या आवय बापूय भुरगो चुकता जाल्यार सांगूंक जाय तूं चुकता आनी हांव चुकता जाल्यार म्हाका कसलोच इगो ना म्हाका राग येता जुझे फिलीप म्हणटा तें सारकें मनशाक जो मोग करता ताका रागूय येता आनी हांव मनीसूच हांव देव न्ही आनी देवा कडेन म्हजें डायरेक्ट टच कांय ना हांव नॉर्मल मनीस ताका राग येता दनपरां न्हिदता राग कमी येवचो म्हणून हें सगळें हांव करता हांव कंप्लीट आनी परफेक्ट ह्युमन बींग न्ही खूब जाण आमचे ओपोजिशन म्हणटाले की हे मेले एक्सिडेंट जावन क्रॅश जाली रोखडोच बर्थडे केलो म्हणून तुमी एक दिसाचें मोर्निंग केलें एक दिसाचें मोर्निंग आज दुसरो दीस बर्थडे हांवें पोस्टपोन करूं ना आनी पोस्टपोन हांव करपाचो न्ही तुमी 2 दिसाचें मोर्निंग केल्लें आज बर्थडे करनाशिल्लो तुमी एक दिसान कार्यकर्ता मेळावा लायलो तो फुस्स जालो ते होर्डिंगां लायले ती सरकाराची कॉस्टाचेर जे होर्डिंगां करतात ते कॉन्ट्रॅक्टराक टोपयो घालतात आनी ते सगळे गोरवांक कशे कार्यकर्ते म्हणून एक करतात खंयचे कार्यकर्ते हे कार्यकर्त्यांचें कितें जाता सगळ्या कडेन तुमी तांचे कडेन घेतात फुकट कांय जायना पयलींचे तेप गेले की कार्यकर्तो म्हणटा ते कितें जातालें आतां हें सगळें जें आयलां हें काँग्रेसिफिकेशन ऑफ बीजेपी जाल्लें आहा काँग्रेस पार्टीन जे सगळे नरकासूर आशिल्ले जे पयलीं बाब दयानंद मांद्रेकार बी तो नरकासूर म्हणून नाचताले कोण तो बाबूश मनसरात विश्वजीत राणे मोविन गुदीन हे जे ओपोजिशनान आसतना तांणी नरकासूर म्हणून नाशिल्ले ते आज तांचे मंत्री जाल्यात ते भगवे घालतात ते देवूळ निवळ करतात पुडवे घालतात भगवे पुडवे घालतात आनी म्हणटा आमी हिंदू म्हणून पयलीं आमी आमचे ओरिजीन हिंदू जालें हें कितें करपाक हें फक्त चोरपाक हें लिसेन्स जाय चोरपाक कितें कितें पॉलिसीज हाडटात कॅब एग्रिगेटर पॉलिसी हाडली आज म्हणटा ना ओला येवचें ना उबर येवचें ना कशें येवचें ना तुमी एग्रिगेटर पॉलिसी हाडलीच कशी तुमकां जर तें करपाचें नाशिल्लें जाल्यार हाडली कित्याक पॉलिसी हाडटा आनी मागीर म्हणटा ना म्हणून सो सरकार कितेंय उलयता सो सरकाराची परिस्थिती अशी जाल्ली आहा की सरकाराक पॉझिटिव्ह कोण उलोवपी मनशाची एलर्जी जाता टॅलंटाची एलर्जी जाता ऑफिसर कोण अशें ना जे रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतात ऑफिसर खंयचीच रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेवपाक तयार ना ही परिस्थिती आज जाल्ली आहा आनी ती प्रमोद सावंताची एकट्याची मिस्टेक न्ही ताका तितलें एक्सपिरियन्स गव्हर्नन्सान नाशिल्लें तो स्पिकराच्यान मुखेलमंत्री जाला कित्याक हे जे RSS आशिल्ले तांचे कडेन कोण मनीस नाशिल्लो तांणी ताका केला तुमी तांकां मत मारला आतां खाया पीपल गेट द गव्हर्नमेंट दे डिजर्व स्पिकराच्यान मुखेलमंत्री जाला कित्याक हे जे RSS आशिल्ले तांचे कडेन कोण मनीस नाशिल्लो तांणी ताका केला तुमी तांकां मत मारला आतां खाया पीपल गेट द गव्हर्नमेंट दे डिजर्व तुमकां सरकार तुमी मुद्दाम सारकी मारूंक ना तुमी वगीं कोण आरची मतां मारली मतां फोडली आतां खाया हो सरकार हें जर फुडें जावपाक नाका फुडली पिळगी जर तुमकां राखूंक जाय जाल्यार तुमी विचार करून बरे मनशांक चूज करचें पडटलें तो खंयचो पक्ष कितें कॉम्बिनेशन तें सगळें मागीर पळोवया पयलीं मनीस जो देवाच्या भिरांत जो आसता आमी मिसाक आयकतात देवाची भिरांत म्हणटी आसूंक जाय म्हणटी देवाची भिरांत गोंयांत गेली ही देवाची भिरांत परती कशें हाडटले तें आमी चिंतूंक जाय आनी देवाची भिरांत आशिल्लोच मनीस इलेक्शनाक जिखून येवंक जाय खंयच्या पक्षाचो तें मागीर पळोवया
हांगा पक्ष प्रथम जाला, देव बिव सगळे मागीर. ते म्हणटात देश प्रथम. देश बी प्रथम काय ना, आमचो पक्ष प्रथम. कित्याक हांगा चोरपाचें लिसेन्स जाय. हें हांव असलें उलयतां म्हणून लोकांक वायट दिसता. आमी हें उलयतना फक्त अगेन्स्टूच उलयता अशें न्ही. सरकार जर कितें बरें करता, काल सरकारान ट्रॉय कॉस्टा म्हणटा ताका सपोर्ट केला. ट्रॉय कॉस्टा म्हणटा तो एक डिझायनर माजोड्डेचो. ताका ताणें इज द सेकंड डिझायनर इन इंडिया टू शो एट द मिलान फॅशन वीक. 19 तारखेच्यान मिलान फॅशन वीक म्हणून जाता. ते मुखेलमंत्र्यान ताका गोवा हे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा ब्रँड गोवा इनिशिएटीव म्हणून सपोर्ट केल्लो आहा. बरें काम केलां. अशें जर करता जाल्यार मुखेलमंत्र्याचें कौतुकूय करूंक जाता, ताचें अभिनंदनूय करूंक जाता. आमकां वायट दिसना न्ही. बरें करता जाल्यार बरें करता. पूण जेन्ना तुमी चोरतात, जेन्ना तुमचे मंत्रीच सांगतात की तुमी चोरतात म्हणून, गोविंद गावडेन सांगिल्लें आहा की कशें चोरतात ते आनी हांव सांगूंक वचना. ताणें म्हाका सांगिल्लें की शहाजहानान टेंडर करून घाललो. कितें तूं तुजे बायलेक घेवन ताजमहालान गेला आसतलो, शहाजहानान टेंडर करूंक ना आनी तें कशेंच जावप ना. हो ताजमहाल जो कला अकादमीचो आहा तो कसोच कंप्लीट जायना. तो शहाजहानाचेर आतां आमी कितें तरी आनी फुडलो रिसर्च करचो पडटलो. समीर करा तुमी तो कितें कितें आशिल्लें काय म्हणून. शहाजहानान चड पयशे मोडिल्ले म्हणून थंय औरंगजेबान ताका भितर घाललो लास्टाक. हांगा कोण कोणाक भितर घालना. हांगा पयशाचो जाय त्या भशेन इबाड करूं येता आनी सगळे पचता. सो हे सगळें अशी परिस्थिती आसा. आमी आमच्या मतदारसंघांत जाता तितलें बरें करपाक चिंतलां. आमी सेंटर ऑफ कल्चर करपाक चिंतिल्लें आनी जें आमी करतात. आमचो श्री कृष्ण विजयोत्सव म्हणटा नंबर 1 स्पर्धा जाता. जंय आमी श्री कृष्णाक वयर काडटात. ढवळीकाराक वायट दिसून दिनात आमी. ढवळीकाराक दुखता म्हणून हिंदी म्हणटा. ढवळीकाराक दुखपाची कांय गरज ना. आज ढवळीकाराक दुखलें म्हणून जें कोणें कितें केल्लें त्या मनशाक म्हणून सगळ्यांनी साश्टांग नमस्कार घाला त्या आश्रमात. सगळे जे म्हणटाले की बॉम्ब घालो म्हणून ते थंय गेले. ती लज बी कोणाक ना आनी ते कोण सांगता तो वायट. आमी हें केलां जें एक सेंटर ऑफ कल्चर केलां. आमचो कार्नवाल जो केलो जो सरकाराचो 1 रुपया घेनासतना केला. हो कार्नवाल सांबा स्क्वेअर हांगा येवपाक पावलो. टोनी डायस जाल्लो हांगा गेलो दिसता म्हाका खबर ना. पूण सांबा स्क्वेअर इज कम टू फातोर्डा. अशें आमी केल्लें आहा. आमचे सिग्नेचर इव्हेंट्स आहात, कॅलेंडर इव्हेंट्स आहात. ते सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन आमी केल्ले आहा. हे आमी करीत रावतले. किरण बाबान म्हणलें की आमची जी टीम बरी आहा. आमची टीम आमचें ऑफिस म्हणजे आमची फॅमिली. आमी तापतात एकमेकांचेर गाळी मारतात, हें करतात तें करतात. काल दुर्गादास म्हणजे बेजार जाल्लो. तापता म्हणटा वायट दिसता म्हणटा. हाका वायट दिसपाक लागून चली न्ही तूं वायट दिसपाक. तो थोड्यो गाळी आयकुपाकूय शिकूंक जाय आनी त्यो थोडे मारता त्यो आमी बी कंट्रोल करूंक जाय. हे वर्साचें म्हणजे रेजोल्युशन बायलेनी म्हाका मेसेज बी घाल्या व्हडली. तोंडान सांगूंक ना SMS घाल्या रातची वॉट्सॅप. तर हें रेजोल्युशन की म्हाजी तकली थंड दवरूंक जाय. हे वर्सा तकली थंड दवरता. हे वर्सा तुमकां एक गॅरंटी दिता. तकली थंड दवरून गोंयभर हांव भोंवतां आनी फुडल्या वर्साचे पयलीं गोंयचे सगळे जे इश्यूज जे कितें आहा चडांत चड इश्यूज आमी समरायज करून ताची सोल्युशनां कितें आसतलीं ती बी समजून घेवन आमी एक एजेंडा फॉर गोवा म्हणून जे करतले. हो एजेंडा फॉर गोवा सगळ्यांक बरोबर घेवन आमी करतले आनी आमी एक ऑल्टरनेटीव विजन गोंयचें ब्रँड गोवा फॉरवर्ड व्हरपा खातीर ऑल्टरनेटीव विजन फुडले बर्थडे मेरेन आमी दितले. हें हांव तुमकां उतर दितां. गोंयकारांक उतर दितां. म्हजे मतदारसंघाकूय बी उतर दितां. हांगा तुमी आयले इतले उटंगराचे पावसान आयले. सगळे हांगा बरे भशेन आयल्या. बाब दोन आतां उठलो. ताकाय सांगूंक सोदता हांव. तो म्हाका सदां सांगतालो की स्वामी विवेकानंद हांगा आयिल्लो. हांगा म्हणजे ते दामबाबाचे सालान आयिल्लो. थंय तुवें कितें करूंक जाय. थंय बी आमचो बरो प्रोजेक्ट येता. ते राम मंदिरूय इम्प्रुवमेंट जाता. ते हे प्रोजेक्टान आमी केल्लें आहा. शेट समाजाक बरोबर घेवन म्हळ्यार दैवज्ञ ब्राह्मण समाजाक बरोबर घेवन तांकां विचारून तांकां जाय ते भशेन केल्लें आहा. ते सगळे फुडल्या वर्सा मेरेन आमी कंप्लीट करतले. हांव तुमी हांगा सगळे आयले. म्हाका तुमी मान दिलो. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. मागता की एक बरें बसुया थोडे वेळ वचपाक. आज शेनवार फाल्यां मातशें लेट उठल्यार कोता घेता. बरे भशेन बसुया बरे भशेन उलोवया आनी थंडपणान गोंय फुडें व्हरुया. आनी हें गोंय फुडें व्हरपाक
कसलोय सॅक्रिफायस करपाक आमी तयार आहा. गोंय फुडें व्हरपाक सगळीं ऑप्शनां आमकां ओपन आसात. आमी समविचारी गोंयकारवादी शक्ती ज्यो आसा तांचे बरोबर काम करपाक आमकां तळमळ आहा. काँग्रेस पार्टी ही आमची अलाय. काँग्रेस पार्टी बरोबर आमी उतर दिल्ले आहा 2022 तांचे बरोबर आमी रावतले. सो आमी तांचे बरोबर राविल्ले आहा. आतां काँग्रेस पार्टी म्हणटा ती कितल्या वर्सांची पार्टी ती 100 वर्सांच्या वयर पार्टी. ती बेगीन बी उठना. आमी दनपारां बी न्हिदता तेन्ना अर्द वरान उठता. ती पार्टी मातशी उठपाक टायम घेता कित्याक ओल्ड पार्टी. सो ओल्ड पार्टीन मातशें बेगीन उठूंक जाय जाल्यार गोंय उठचें ना. साल्वार करपाक गोंय सगळें वतलें. हें गोंय साल्वार करपाक तुमी सगळ्यांनी हातभार लावूंक जाय. हें आमचें गोंय. हें आमचें गोंय. वी वील हॅव टू टेक चार्ज. वी वील हॅव टू मेक गोवा गोवा अगेन. थँक्यू व्हेरी मच.